डोंगर आसा, काजी आसा, शेतां आसा. ते काडीबडी जर आता इथून जर हाडटले जाल्यार तेका घोसून हाडचें पडटा. थंयसर तुमी फेन्सिंग केल्लें आसा. तेका जर भितर वचपाक जायना बॅटिंग प्रॉपर्टी आसूं ते टॅनंट आसूं सुद्दां ते बाब विश्वजीत राण्याक चलयला कितें हो म्हजो प्रश्न आसा. म्हणून हांव परतून म्हणटा की जो तुम्ही त्यांचेर अन्याय करता त्या लोकांचेर श्रवण कालापूरच्या हेचेर आमी जे आसा आमचे चिमलकार म्हणा अथवा आमचे गोंयचे बाकी जे सगळे हे आसा लोक जे आसा हांगासर तांकां पाठिंबो दिवपाक आसतले आनी आमी तेंच्या बरोबर खंबीरपणान उबे रावतले. आनी जो पर्यंत आयज पर्यंत आमी तीच प्रतिज्ञा केल्ली आसा. ज्या म्हाका जर विचारशी आमी ज्या आंदोलनान हें केल्लें आसा ते आमी विजयश्री मेळयल्ली आसा. आनी हांगासर हांव सरकाराक सांगूंक सोदता इतकेंच की हांगासर आमी असो उठाव करतले की हो रोद सुद्दां केदो व्हडलो आसा काय न्हू हेणी बाब विश्वजीत राण्यान ज्या दोगांकूय आमी पळोवन घेतले खऱ्यांनी पळोवन घेतले. आनी हेका लागून म्हाजो एकूच हें आसा सगळ्यांक उलो आसा गोंयकारांक बाबा न्हू हो भितर इंटेरियर गांव आसा इंटेरियर सादे गरीब लोक हांवें पयरूच म्हटलां तेका चालूच म्हटलां हांवें डॉक्टर प्रमोद सावंत तुजेर उपचार करून तूं हांगासर आयिल्लो आसा. विचार कर यांचे जे श्राप जर घेतले तर जाय आनी परतो तुका धांवतो पडटलो कळ्ळें न्ही हेचेर अन्याय केलो जाल्यार. कारण जो अदृश्य शक्ती जो आसा न्हू त्या गरीबाच्या फाटल्यान आसता. आमच्या सायडीन बायलिंगार आशिल्लो हांगासर आनी कोण हांगासर स्थानीक दैवत आसा ते आसा हो हेंचेर सूड उगयल्या शिवाय रावचे हांव सांगता की सगळ्या गोंयकारांनी हांगासर लोकांक सपोर्ट करुया आनी हांगासर आमी विजय मेळोवया. सो तुम्ही आज निवेदन दिवपाक गेल्ले न्ही थंय तुमकां कितें आश्वासन बी कितें मेळ्ळां किंवा कितें फुडलें हें बीन करता अशें कितें सांगलां? आम्ही मामलेदाराक निवेदन दिवपाक गेल्ले. हय सुरवातीक आमी निवेदन 13 तारखेक दिलें 13 मार्चा. हय 13 मार्चाक तेंचे लेटर तेंचे मामलेदाराकडे पावतूच नासले. हय कालूच काय कुठंच करून आम्ही सगळ्यांनी ठरले की हे असे चालते ना ते जी एक ऍड्रेस करू शकणार स्थानिक लोकांची किंवा लोकांची जाल्यार कशें जातले म्हणजे सगळ्या लोकांनी एक ठराव घेतला की आम्ही सगळे जण वयतले मामलेदाराक जाब विचारले तुम्ही इतले लेट कित्याक केले जाब विचार करून सगळेजण इथले मामलेदारान परत आश्वासन दिला एका आठवड्याच्या परत नोटीस काढून परत आमचं इन्स्पेक्शन करून आमची वाट ओपन करून आमचं सांगत असतात परत आम्ही परत एक रिमाइंडर निवेदन दिलेले असतात.